राज्यात चडशा वाठारांनी बिबट्याचो विषय आता बरोच गरम जायत चल्ला। सालजोरा वाठारांतल्या जनावरांक बिबट्यान खाल्ल्यान लोक थर्र भियेल्यात। रान खात्यान या वाठारांत पांजरो बसोवपाचो आनी हो विषय तडीक लावचो थळाव्यांनी मागला। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते सालजोरा आसात आणि सालजोरा या गावाक एक वाघान जो बिबटू वाघ म्हणतात हेणे एक धुमाकूळ घातले कडेन आसा। आनीक ह्या वाघान सद्याक लोकां घरांतली जी सुणी आसात ही व्हरपाची स्टार्ट केले कडेन त्याच बरोबर बारीक बारीक पाडक जी आसात ही पाडक तेणे ना केले कडेन आसात। आनीक सद्याक लोकां मदीं एक भंय निर्माण जाला। पूण ह्या वाघाचो बंदोबस्त करचो म्हणून ती फॅमिली मागता, कित्याक आज प्रत्यक्ष तांची घरां येवन तेंगे सुण्याचेर अटॅक केलो। पोटची राती तेंगे एक जे पोसले बरे सुणी तेही घेवन गेलो। आनीक वाटे वयली जी गोरू आसात जी पाडकां ही तो व्हरपा लागले कडेन आसा। म्हणटरेक ह्या लोकां मदीं भंय पडला। जेन्ना गांवां येतात शहरां येतात तेन्ना तेंगे एक अजापशें हें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिसता आनी ते व्हडशे इंट्रस्ट घेतनात। हांगा लोकांची मागणी आसा की बेगीच्या बेगीन ह्या वाघाचो बंदोबस्त करतात। इन्सिडेंट जाल्यार काल जालो आनी तो वाघ हे वयल्यानच्यान देंवोन येयलो आनी आमगे हे दुर्गार चडलो। हे दुर्गार चडलो आनी चडून 5 मिनट सुमार हांगा रावलो। थंयच्यान मागीर एक गाडी आशिल्ली हे गाडये पोंदाच्यान अशें येयलो अशें तो सोयतालो। तो सोयता मागीर ती सुण्या मारलो आहा गॅरेजी भितर। गॅरेजी सुण्याक वचून तेणें सायक धांवपड केली सुण्याची। जिपी फाडल्यान मुखार एक कार आसा आनी ते दोनीच्या मदीं मागीर सुण्या आसलें। ते सुण्याक तेणें बंपर तुटयलो आनी ती सुण्यान बोवाळ केली आनी तेन्ना हांव उठोन 3 वरांची समजा भायर सरलो। भायर सरून चयल्यार मागीर जीपी बंपर तुटलो आहा। आनी मागीर म्हाका कोण येयला कितें कांय खबर ना जाल्यार मागीर दुसरे दिसा सकाळीं उठोन चोवपाक गेल्यार म्हाका फुटेजीचे वाघ दिसलो। बरो व्हडलो वाघ आसा, ल्हान ना, बरो व्हडलो आहा। आनी मागीर हिंगा ल्हान भुरगीं बी आहाय चडशीं म्हाका भिरांत जाता मागीर भुरग्यां लागून। आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार मागीर 8 दीस पयलीं आमगे हिंगा एक सुण्या वयली तेणें आनी गोरवांची फाटी बी दाखयता धाकटी पाडकां बिडकां रातची भोंवता हिंगा तेंकाय बी वता तो। मातशें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येन वयताय काल येवन गेल्ले आनी आयजी सकाळीं कोण येयल्ले म्हण तांकां मातशें जालें तेणें मातशें केज घालून मातशें बेगीनूच धरून वयले आमकां सुसेग जातालो। तुमगे भुरगीं आसा ल्हान? मागीर 2 चेडूं आहा धाकटी ल्हान आसा। एक आहा 5 वर्सांचे, एकले आहा 10 वर्सांचे। आनी आमी सकाळीं जे 3 वरांचे उठोन कामां वयता सकाळीं उठोन तेन्ना एक दीस मगे गाडी स्टार्ट मारता मगे बायलेन टॉर्च वयर मारलो कडेन 2 धडे दिसले दोगराक आनी तेणी म्हाका सांगोना। उपरांत मागीर म्हाका तेणें सांगलें हांव चिंचोण मुखार पावलो वचपाक तेन्ना म्हाका तेणें सांगलें फोन मार थिंग धडे दिसती पडटाले वागूच कितें सारके धडे झडके येताले थिंगाच। आनी मगे आमगे ते सुण्या पड वयला हिंगाचे ते तेशी वयलाटीन वयला आनी थिंगा तो दिसता 7 दीस जाले तो दिसती पडटा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, समरिता खणगांवकार आनी संगीता ओली।